मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयले निनवेचे लोक खोटेपणात जिवन आसले ल्हानांतल्यान व्हडा पर्यंत. त्या दिवस सरेस्पर देव तांचे शहर नाश करून चिंता. जाल्यार सरेस्पर देव तांकां एक वर्तो अवकाश दिता. जोना प्रवादी थंय धाडटा आनी जोना प्रवादी थंय वचून तांकां सांगता फकत 40 दीस तुमकां देवान दिलात, उपरांत हें शहर देव नाश करतलो. हो संदेश आयकून घेवन सगळे लोक तांचे पातकी जिवी सांडटात ल्हानांतल्यान व्हडा पर्यंत. राय सयत कोणी वस्तू न्हेसता, उपास करता, दंडवण करता आनी आपल्या लोकांक तशें करून सांगता. सरेस्पर देव तांची प्रतिक्रिया पळयता. तांणी खोटेपण सांडून बरें जाल्लें पळोवन घेवन देव संतोश पावता आनी तांचें शहर नाश करिना, बगर तांकां तो जियोंक सोडता. वय ह्या घडितांत आमी पळयता सरेस्पर कितलो दयाळ जावन आसा, काकूळदार जावन आसा आमचे थंय. आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा. आमी निनवे गांवच्या लोकां बरी नाना तरांच्या वायटा सांपडटा, खोटी जिणी जियेता. आमची पातकी जिवीत पळोवन देवान आमकां नाश करी येतें, पूण देव आमकां नाश करिना. देव कोणाचें नाश आशेना, बगर आमची बचावी तो आशेता. सरेस्पर देव वर्सान वर्स आमकां हे 40 दीस दिता. आमी जिवीत बदलूंच्याक, खोटेपण सांडून घेवन तशें फाटीं येवच्याक. ते देखून देवान दिलो अवकाश आमी होगडान घेवंक नजो. देव आमचे बचावी आशेता. आमचें जिवीत बरे भशेन जियोंक तो आमकां कृपा दिता. ते देखून ह्या 40 दिसांनी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाल. कितें खोटेपणांत आमी पडून आसाव, कसलें पातकी जिवीत आमी जिवन आसाव तें सांडून घेवन आमी देवाचें उतर आमी आयकून घेवन आमचें जिवीत बदलून आमी देवा सरचें फाटीं आयल्यार देव संतोश पावता आनी आमचेर तो आशिर्वाद घालता. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू मुखार व्हडले लोकांचो जमो एकठांय जाला आनी तांकां पळोवन जेजू म्हणटा ही खोटी संतत ही कुणा मागता. तर जेजू आज तांकां कित्याक खोटे संततीचें म्हणटा, कारण लोक जे सरसे येतले केवल आश्चर्यां पळोवच्याक, तांच्या पिडेशिल्यांतलें बरें जावच्याक. जेजूचें उतर आयकून घेवन तांचें जिवीत ताणें बदलूंक ना. जेजू देवाचो पूत वा सोडणार म्हूण ताणें स्विकार करूंक ना. ते देखूनच जेजू तांकां खोटे संततीचें म्हणटा आनी तांकां तो सांगता पळया ती दक्षिणाची राणी सोलोमन रायाची जणवाची उतरां आयकुच्या खातीर अर्दो संवसार पैण करून ती जेरुसलेमाक आयली. पळयात तिची देख. सोलोमन रायाचे की वर्तो हांव हांगा आसा. हांव तुमकां देवाचें उतर परगडटा पूण तुमी तें बिलकूल आयकनात. पळया निनवेचे लोक जोनाचो संदेश आयकून तांचे पातकी जिवीत तांणी सोडून देवाचे ते फाटीं आयले. जोना प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हजें उतर आयकून घेवन तुमचें खोटेपण तुमी सांडिनात, तुमचें जिवीत तुमी बदलिनात. ते देखूनच जेजू तांकां छत्राय दिवन सांगून आसा जडतेच्या दिसा तुमची जडती कठीण जातली. वयाच्या ह्या संवसारांत जिवन आसा. पळय सभेंत आमकां कितले अवकाश आसात. देवाचें उतर आमकां प्रगट जाता. जेजून आमच्या जिवितांत कुटुंबान जायते आशिर्वाद जपां केलात. इतल्या पराकरणी आमचें जिवीत आमी बदलिना जाल्यार आनी जेजूक सोडूनदार म्हूण मानूंक येना जाल्यार जेजू आमकां पळोवन खोट्या संततीचें म्हणटलो. ते देखून आमी खोट्या संततीचें जावचें न्हय, बगर आमी कालतेपणान जेसरचें आमी येवन ताचें उतर आमी आयकून घेवन आमचें जिवीत आमी सुपळ करूंक जाय, आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय. आनी अशें जेसरचें आमी येवन घेवन ताचें उतर आयकून घेवन आमचें जिवीत आमी बदलिल्ल्यार जेजूक आमचो सोडूनदार आनी देवाचो पूत म्हूण मानून घेतल्यार जेजू आमचें तें संतोश पावता आनी आमकां खोट्या संततीचो म्हणचो ना, बगर आमी ताची मोगाची परजा तो म्हणटलो. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.